निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. तेदना सर्वेस्परान मोइसेक म्हणलें, आतांच सकला देव, कित्याक तुवें इजिप्तांतले भायर काडले परसा पातकांत पडले आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांकां दाखयली वाट तांणी तुरतान सांडल्या, पेटयल्ल्या भांगाराचे वासरू करून तांणी ताची स्तुती केल्या आनी ताका बली भेटयल्या. तांणी म्हणलां, हो तुजो देव, ये इस्रायेला, तुका इजिप्तांतलो भायर काडलो तो. सर्वेस्परान मोइसेक म्हणलें, ही परसा कितल्या दारुण काळजाची म्हूण हांवें पळयलां. म्हाका मुझे इतल्याक सोड, म्हजो क्रोध तांचेर पेटतलो आनी तांकां ग्रास येतलो, पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. मोइसेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थून म्हणलें, सर्वेस्परा, तुजे व्हड सक्तेन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडले ते परजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटासो करताय? दोंगरा वयर तांचो संहार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वे वयली काडून तांचे निसांतान करचे खातीर ताणें तांकां फसवन भायर हाडली अशें इजिप्त घरांनी सांगूंक तुवें तांकां कित्याक सोडचें? तुज्या सेवकांचो, अब्राहमाचो, इसाकाचो आनी जाकोबाचो उगडास दवर. तुवें तुज्याच नांवान सपोत घेवन तांकां बसायलें. आकाशाच्या नखेत्रा परी हांव तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें बसायलो हो सगळो देश तुमचे संततेक हांव दितलो आनी सदांकाल तो तांचे दायज जातलो. देखून सर्वेस्परान आपले मन बदलिले आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती ख्यास्त धाडली ना. देवाचे उतार हे. सांजुआं परमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. मुजेच विशांत हांव साक्ष दिन जाल्यार मुजे साक्षेक मोल ना. मुजे विशांत साक्ष दितलो दुसरो एकलो आसा, तो मुजे विशांत दिता ती साक्ष खरी म्हूण हांव जाणा. तुमीच जुवां सशे जण धाडले, ताणें स्वता विशांत साक्ष दिल्या. म्हाका मनशाची साक्ष गरज आसा म्हूण न्हय, तुमी बाचाव जायसय म्हणले खातीर हे हांव तुमकां सांगतां. जुवांव एक जळतो आनी परजळीत दिवो जावन नासलो आनी ताच्या उजवाडांत उल्हास पावोवंक थोडो काळ तुमी कुशिवेली. पूण म्हाका आसा ती साक्ष जुवावन दिल्ले साक्षे प्रास वर्थी. बापान म्हाका करूंक दिल्यांत ती कामां आनी हांव करीत आसा ती कामां बापान म्हाका धाडला म्हूण म्हजे विशांत साक्ष दितात. त्या शिवाय म्हाका धाडलेल्या बापानच म्हजे विशांत साक्ष दिल्या. पूण तुमी ताचो ताळो केदींच आयकूंक ना, ताचे मुखामळी तुमी केदींच पळोवंक ना. ताणें धाडलेल्याक तुमी सतमानल्यार मात्र ताचे उतार तुमचे भितर रावतले. पवित्र पुस्तकांनीच सासणीक जिवीत आटापून आसा म्हूण तुमी ती चीत दिवन वाचतात. तींच पुस्तकां म्हजे विशांत साक्ष दितात. तरी तुमकां जिवीत लाभा सारकें म्हजे सरशी येवंक तुमी कबल नात. हांव मनशांच्या होगलापाक लबदल्लो न्हय, पूण तुमकां हांव वळखतां. तुमचे थंय देवाचो मोग ना म्हूण हांव जाणा. म्हज्या बापाचे नांवी हांव आयलां, पूण तुमी म्हाका स्विकार करनात. दुसरो कोण आपलेच नांवी येत जाल्यार ताका तुमी स्विकार करूंक तयार. तुमचे भितर एकामेका थावन मान जोडचो म्हळ्यार तुमकां खुशी. तरी एकल्याच देवा थावन मेळचो मान मात्र तुमकां नाका. तशें जाल्यार तुमी कशें सतमानतेल्यात? म्हज्या बापा हुजीर हांव तुमचेर गुन्यांव मांडटलो म्हूण तुमी चिंती नाकात. मोइसेचेर तुमकां भरवोसो आसा न्हय, तोच मोइसे तुमचेर गुन्यांव मांडटलो. मोइसेक तुमी सतमानलो जाल्यार म्हाकाय तुमी सतमानते आसल्यात, कित्याक ताणें बरयलें तें म्हजेच विशांत.
पूण ताच्याच बरपाने तुमकां विश्वास ना जाल्या उपरांत म्हज्या उतरांचेर तुमकां कसो विश्वास आसात? देवाचें उतर हें.